लक्ष्मी कौस्तुभ पांचजन्य धनु हे लक्ष्मी कौस्तुभ पारिजात कतुरा धन्वंतरे चंद्रमा गाव कामदुधा सुरेश्वर गजो रंभाजयेवांगना अश्वसप्तमुखो विशो हरिधनो शंको मृतश्चाम्बुधे लक्ष्मी मंगलम शुभमंगल सावधान। आयचो हो जो उत्सव आसा तो पळोवन आयज खरे ज्यांच्यांनी हो पळयला तांकां सगळ्यांक इतलो आनंद जाला। कित्याक हो आनंद जावपाचें कारण म्हणजे हांव जेन्ना हांगा लग्न जावन आयलें ना आतां 15 वर्सां जालीं आनी जेन्ना आयलें तेन्नाच्यान हांव पळयतालें की ह्या कुर्डी गांवचें सगळ्यांचें हें देवूळ जावचें म्हणून स्वप्न आसलें आनी आयज हें स्वप्न पूर्ण जाल्लें आसा। आणि तितून माझे मिस्टर आनंद पंचवाडकर यांचे जाल्यार पयलीं पासून हो मंडप जेन्ना जाला तेन्नाच्यान हे स्वप्न असलें आनी आयज तें स्वप्न पूर्ण जाल्लें आसा। आयज खरेंच मुर्ती आयज जेन्ना देवळान वयताली तेन्ना दोळ्यान खरीच दुकां आयलीं पळोवन की आयज सगळ्यांचें हें स्वप्न पूर्ण जालें। आनी हांव शिकयता पेडण्या शिकयता आनी जेन्ना हांवें कालच्यान हो जो स्टेटस घालपाक स्टार्ट केलें तेन्ना हो जो उत्सव सगळ्यांनी जो पळयलो सगळ्यांक पळोवन अजब दिसलें की येद्याशा ह्या गांवान हें इतलें व्हडलें सगळो उत्सव येदो व्हडलो उत्सव जावं शकता पळोवन खरेंच आनंद जाल्लो आसा। आनी तुमकां सगळ्यांक इतलें हांव सांगूं शकता की मुर्ती हांगा नासतना सुद्दां मंडप जेन्ना आयले हांगा मंडप जेन्ना जालें तेन्नाच्यान गणपती मनान बसलेलो आसा सगळ्यांच्या मनान बसलेलो आसा। ह्या देवा कडेन तुम्ही जे मागता तुमची इच्छा पूर्ण जाता हें हांव जाल्यार हांव सांगूं शकता।